मोगाच्या भावांनो आणि बहिणींनो, तुमकां सगळ्यांक न्हय तरी तुमचे भितरल्या थोड्यांक तरी कळीत आसा, हांव म्हळ्यार म्हजें कुटाम एक जवळेचे व्यापार करचें कुटाम. सडुणे फाटल्या 90 वर्सां जावन 90 वर्सां जावन आमच्या गांवांत बलतांगडींत आमच्या आबाच्या काळांत हांव आबा उपरांत म्हजो बापूय तशेंच हांव जवळसो व्यापार करून आशिल्ले. हांव गेल्या त्या 2 म्हयने आदी आमी ती आंगड तें दुकान आमी दुसऱ्यांक विकला आनी प्रत्येक जावन देवान म्हाका हें आपोवणे दिल्ल्या पासत आमी तो निर्धार केला. ह्या आंगडींत थोड्या तेंपा पयलीं हांव बसून आसल्या वेळार आनी जायतो ग्रायक येवन तांकां जाय जाल्ले वस्तू तांचे नेसाण मुस्तायकी मोलाक घेवन आसल्या वेळार एक दीस तांकां पळयत आसतना म्हज्या मतींत आयिल्लें एक सवाल. सबार ग्रायक घेतात, तांकां जाय जाल्ली मुस्तायकी घेतात, जात खात भास धर्म वर्ग खंयच्याच एक हरियेका धर्माचे हरियेका वर्गाचे हरियेक भास उलोवचे सक्कड मनीस समाजांचो सक्कड लोक येतात, तांकां जाय जाल्ली मुस्तायकी घेतात, तांकां जाय जाल्लें नेसाण घेतात, तांकां जाय जाल्ल्यो मुस्तायकेच्यो वस्तू ती व्हरतात आनी शिवयतात आनी न्हेसतात. हे सक्कड पळयत आसतना भावन आनी भयणीनो एक दीस म्हज्या मतींत उप जाल्लें सवाल, मनशांक मात्र कित्याक मुस्तायकी? देवान इतल्यो सृश्टींत इतली रचना रचल्यांत, इतल्यो मनजाती रचल्यात, इतल्यो जिवी रचल्यात, त्यो सक्कड जिवी सक्कड मनजाती आपल्या विणगेपणाची कसलीच पर्वा नासतना, कसलीच लज नासतना, कसलेंच भेन आसतना, या पर्वा नासतना संतोशान उल्लासान ह्या प्रकृतीन जीवन आसात. पूण मनशाक मात्र कित्याक मुस्तायकी? हें सवाल म्हज्या मतीक आयलें आनी त्या विशयांत हांव चिंतूंक पडलो. म्हज्या भावन आनी भयणीनो उत्पत्ती ग्रंथ आमी वाचून गेल्यार थंयसर आमकां कळीत जाता देवान रचिल्ल्या दादल्याक आनी स्त्रियेकी मुस्तायकी म्हणली नातिल्ली, नेसान म्हणलें नातिल्लें. पवित्र पुस्तक सांगता दादलो आनी स्त्री विणगी आसली तरी तांकां लज म्हणली भोगा नातिल्ली. उत्पत्ती ग्रंथ दुसरो अवस्वर 25वी ओळ, बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 25. उत्पत्ती ग्रंथ दुसरो अवस्वर 25वी ओळ. दादलो आनी बायल, दादलो आनी बायल दोगांय विणगी आसली, दोगांय विणगी आसली, पूण तांकां लज दिसनातली, तांकां लज दिसनातली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या भावन आनी भयणीनो लज म्हणली अस्कत काय? लज म्हणलें उणें पावन मनशां थंय देवान रसूंक ना. तर खंय तावन आयिल्लें हे उणेपण? खंय तोन आयली ही अस्कत काय? खंय तोन आयली ही लज म्हणली अस्कत काय? देवान विचारले पाताक आदारल्या आदावंक, सूख आदारल्या आदावंक, अविदय जाल्ल्या आदावंक देवान विचारले खंय आसाय तूं? ಎಲ್ಲಿರುತ್ತೀಯಾ ಎಂದು ದೇವರು ಆದಾಮನನ್ನು ಕೂಗಿ ಕರೆದರು. ತವಳು ಆದಾಮ ಕಿತೆ ಮುಂತಾಯಿಕ. ಉತ್ಪತ್ತಿ ಗ್ರಂಥ ತೀಸರ ಅವಸ್ವರ 9 ತಾವನ 21 ಓಳ್. ಆತ ತುಮಕ ಜನ ಜಾ ತುಮಿ ಜನ ಜಾತಿ ರಾತ್ ಭಾವನ ಬೇಣಿನ ಲಜ್ ಮುಳ್ಳೆ ಉಣೆ ಪೌನು ಲಜ್ ಮುಳ್ಳೆ ಅಸ್ಕತ್ ಕೈ ಮನುಷ್ಯ ತೆ ಕೆದ್ನ ಪ್ರವೇಶ ಅಲಿ. ಸರ್ವೇಶ್ವರ ದೇವಾನ್ ದಾದ್ಲ್ಯಾಗ ಉಲೋ ಕೆಲೋ, ಸರ್ವೇಶ್ವರ ದೇವಾನ್ ದಾದ್ಲ್ಯಾಗ ಉಲೋ ಕೆಲೋ.
आणि विचारले तू खय असाय तू खय असाय तणे जाप दिली तवळ दादल्यान जाप दिली तू भाग्यन सलताना सर्वेस्परा तू भाग्यन सलताना तुझो आवाज हांवें आयकलो हांव विणगो आसलो देखून हांव विणगो आसलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मुखार आयका देखून हांव भियेलो आनी लिपलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या भावन आनी भयणीनो आज हांव सोरेस्पराक सांगता तूं भाग्यान चलतना तुजो ताळो तुजो आवाज हांवें आयकलो हांव विणगो आसुल्लो देखून हांव लजलो म्हाका कावचेणी बोगली देखून तुज्या दोळ्या मुकलो तुज्या नदरे मुकलो हांव लिपोन रावलो तवळ पर्यंत ताका लज नातली तवळ पर्यंत आपल्या विणगेपणाची कावचेणी ताका भोगनातली त्या घडये केदना तो सुकलो केदना देवा मुखार तो अविधेय जालो केदना देवा मुखार तो सुखीदार जालो त्या वेळार ताचे विणगेपण ताका कळीत जालें आपूण विणगो आसा आपणाचे उणेपण ताका कळीत जालें आपणाची अस्कत काय ताका कळीत जाली आपूण देवान रचल्या त्या स्थितेत हांव त्या संपूर्णच्या संपूर्णकायच्या स्थितेत हांव सकला देवला उणेपण म्हजे थंय आयला हांव आतां रितो जाला हे ताका त्या वेळार कळीत जाले केदना मनीस देवाक अविधेय जालो त्या वेळार मनशा ते आयली भावनेन भयणीनो लज देखून आज खंयच्याय मनजातींक पळया खंयच्याय मनजातींक आपणाच्या विणगेपणाची लज भोगना ती परवा करिना संतोशान आसात एकामेकाक खेळोन पळया की तुमी हे दोळपर्यंत जायत्या पावटी पळयलां आज गेल्या उपरांत परतून पळया तो विशेष अनुभव तुमी अनुभव तुमकां मेळटलो मनशाक मात्र लज म्हणली उणेपण म्हणलें उणेपण या ती अस्कत काय आनी असल्या विणगेपणांत पडून लज भोगच्या आदांक आनी स्त्रियेक कोणे मुस्तायकी न्हेसोवन दिल्ली कोणे मुस्तायकी शिवन दिल्ली कोण आदांक आनी स्त्रियेक पयलो टायलर जाल्लो कोण आमी वाचता भावनेन भयणीनो उत्पत्ती ग्रंथ तिसरो अवस्वर 21वी ओळ बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 3 वर्स 21 सर्वेस्परा देवान मनशाक आणि त्याचे बायलेक चांबड्याची मुस्तायकी करून नेसायली ऐकले भावनेन भयणीनो सर्वेस्परा देवान मनशान लजेंत जिवन जो त्या विणगेपणाच्या त्या अवमर्यादेंत त्या उणेपणांत त्या रितेपणांत जिवन जो ताणें ताचो मान दामपी जाय म्हणून सर्वेस्परान सामड्याची मुस्तायकी तांकां दोगांयकी कर शिवन गल्ली तांकां कितें करचें म्हूण कळीत ना एकामेकाक पळोवंक जायना आपूण कितलें आत कितें आदारलां आपणें कितें केलां हे सकड तांकांच दोसता एकामेकाक पळोवंक तांकां जायना आपूण देवाक अविधेय जाल्यांत म्हूण तांकां कळीत जालां देवा मुखार आमी सुखीदार जाल्या म्हूण तांकां कळीत जालां एकामेकाचें तोंड पळोवंक तांकां जायना देवा मुखार रावंक तांकां जायना देखून कितें करचें म्हणून सांगून अंजुराच्या रुखाचे कोले खाणून आपणाच्या कुडीक ती बांदतात रुखाच्या आडोसाक थंय हांगा वचून लिपोवन रावतात आणि त्या वेळार देवान काकूळ तो दाखोवन सामड्याची मुस्तायकी मनशांक नेसयली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाची काकूळ देवाची बिरमोत आणि देवाचो मोग म्हज्या भावनेन भयणीनो आज देवान बिरमोतेन काकुळतीन आणि मोगान नेसयल्ली मुस्तायकी मनीस खंयच्याक वापरता एकडी चिंतून पळय मनशांनी लजेन जिवन जो आपलो मान होगडावन जिवन जो आपली विणगेपणाची लज बघून ताणी जिवन जो म्हणून देवानच तांकां शिकयलें हाळे मुस्तायकी नेसा अशें हांवें तुमकां नेसयल्ल्या भशेन तुमी मुस्तायकी कर नेसा तवळ तुमचो मान दांपूंक तुमकां साध्य जातलें तुमची लज दांपूंक तुमकां साध जातलें म्हूण देवान तांकां शिकयलें आनी आज मनीस ही नेसान म्हणली वस्त खंयच्याक वापर नासा
टीव्हीचेर पळया, न्यूजपेपराचेर पळया, वाटेर वेत आसतना तिवशीन हिवशीन सायन बोर्ड्स एडवर्टायजमेंट्स पळया. तीन अक्षरांचो एक शब्द, खंयचो तो? तीन अक्षरांचो एक शब्द इंग्लीश असो शब्द खंयचो तो? खंयचो? फॅशन. फॅशन मान दमच्या खातीर देवान मनशाक दिलें, लज दमच्या खातीर दिलें, आपल्याचें उणेंपण धांपून वरच्या खातीर मनशान देवातान जोडून घेतलें. तें नसनाचें तेणें आज मनीस फॅशना खातीर वापरता. देवान दिल्ली ती सोबाई आनीकी चड मापान चड कर, आनीकी चडोवन हेरां मुखार आपणें आकर्शीत जायचें. हेरां मुखार हांवें एक आकर्शीत उठोवन दिसा जाय, हेरांक म्हाका पळयतना आकर्शण भोगा जाय म्हणल्या खातीर मनीस थरावळ रितीची नसना करन आज नेसता. कूड दांपोवंक आज मनीस मुस्तायक नेसता म्हणचे प्रास कूडीचें प्रदर्शन करूंकच मनीस मुस्तायक नेसता म्हूण सांगीत. तितल्या मापान बुरशी जाल्या मनशाची संस्कृती. देवान दिल्ली ती सोबाय देवाच्या महिमे खातीर उपयोग करिनासतना बऱ्या कामां खातीर पवित्र कामां खातीर ती कूड उपयोग करिनासतना कूडीच्या आनी मुखामळाच्या सोबायेच्या गर्वाक पडून आज मनीस हेरांक पातकाक ओडता आनी आपुणी गुन्यांवांत जियेता, नालिसायेन जियेता, मनसुकी नासतना जियेता. देवान शिकोवना भावनांनी भयणीनो फॅशन करूंक, देवान मान दंपोवंक मात शिकयला, फॅशन करूंक शिकवना. तर कोणें शिकयलां फॅशन करूंक? आयका देवाच्या उतरां मरिफात आसा, आयका. भोव पुर्विल्या काळार एकलो आपल्या सोबायेच्या गर्वाक पडलो. कोण तो? कोण तो? उजवाडाचो आंज लुसिफर. आज त्या नांवान ताका कोणी वळखनात. आपल्या सोबायेच्या गर्वाक तो पडलो. आयका देवाचे उतार एझेकियल प्रवादस ग्रंथ 28 अवस्वर 12 वळ, बुक ऑफ एझेकियल चॅप्टर 28 वर्स 12. एझेकियल प्रवादस ग्रंथ 28 अवस्वर 12 वळ. तो जावन असलो सोबायेन संपूर्ण. देवान ताका दिल्ली सोबाय न्हय कुडीची, अत्म्याची. तो जावन असलो अत्मो, तो जावन असलो आंज, उजवाडाचो आंज, ताचे ती आसली सोबाय अत्मीक सोबाय. आयका मनशा पुता, तिराच्या राया पसत एक शोक गीत गा आनी ताका सांग, सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, तूं परिपूर्णतायेची मोर जावन आसलो. परिपूर्णतायेची मोर जाणवायेन भरलेलो, जाणवायेन भरलेलो सोबायेन संपूर्ण, सोबायेन संपूर्ण, सोबायेन संपूर्ण, सोबायेन संपूर्ण. कोणें दिल्ली सोबाय? देवान दिल्ली सोबाय ताका. लुसिफर म्हणल्या आंजाक अत्मीक सोबाय दिल्ली देवान. पूण ती सोबाय वापरन देवाक महिमा दिवच्या बदलाक ताणें कितें केलें? आयका एझेकियल प्रवादाचो ग्रंथ 28 अवस्वर 17 वळ, बुक ऑफ एझेकियल चॅप्टर 28 वर्स 17. तुझे सोबायेक लागून तुझे काळीज गर्वान भरलें. वैमु भावनांनी भयणीनो, ताच्या सोबायेक लागून ताचे काळीज गर्वान भरलें. मुखार आयका तुझ्या वैभवा खातीर, ताच्या पदवेक, ताच्या वैभवाक, ताच्या आकर्षणाक तुज्या जाणमयेसो तुवें दुरुपयोग केलो. हे सर्व ताचे ते आसलें, ताची सोबाई, ताची पदवी, ताचो वैभव, ताचें आकर्षण हे सकड ताणें दुरुपयोग केलें. मुखार आयका हांवें तुका धरणीर शेवटिलो, धरणीर शेवटिलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, केदना देवान दिल्ली सोबाई तें आकर्षण ती पदवी तो वैभव लुसिफेर दुरुपयोग करता, तवळ देवान ताका कितें केलें?
धरणीक शेवटीले कोण मनीस जाऊं तोय जर तर आपणाची सोबाई हेरांक आकर्षित करच्या खातीर हेरांक पातका गोडच्या खातीर मनसुखी नासताना न्हेसून हेरांक वायट देख दिवन स्कांदराचें पाताक कोण आदरता तांकांय देव धरणीक शेवटीला आदी शेवटीला आतांय शेवटीता मुखारी शेवटूंक आसतले म्हज्या आदल्या शिकवणेंत हांवें सांगलां तुमी देवाचें मंदीर म्हणल्या शिकवणेंत हांवें तुमकां सांगलां मनशाची कूड जावन आसा मंदीर देवाचें देवाचो आत्मो हर एका मनशा तेंची येता हर एक मनशाची कूड जावन आसा देवाचें मंदीर या देवाचें पिडार उत्पत्ती ग्रंथांत आमी वाचता भावनेनी बिडिनो देवान मनशाक आपणाच्या सारक्यासो आनी स्वरुपायसो कन रचलो आपल्या सारक्यासो आनी स्वरुपायसो सभार तेंपा आदी नवार्थीक गीतां घडणार आनी गावपी विल्फ रेबिंबस ताणें एक गीत बरयल्लें तें गीत गावंक म्हाका कळना ताची मुत्रां मात्र म्हाका कळीत आसात तूं मेल्या उपरांत कितल्याय मोगाची 24 वरां वयर तुजी कूड घरा दवरिनात तूं मेल्या उपरांत तुज्या कितल्याय मोगाचे मनशां तुजी इश्ट तुजी सैरी धैरी तुजे कुटुंबदारां तुजे मोगाची 24 वरां वयर तुजी कूड घरांत दवरिनात म्हजी आवय सोबीत म्हजो बापय सोबीत म्हजो पूत दू सोबीत म्हजी बायल सोबीत म्हजो घोव सोबीत म्हूण सांगून मेल्या उपरांत घरांत दवरतात गी पुरचे नाका ताका माथे पोंचे नाका हांगात आसून म्हूण दवरतात गी दवरिनात प्राण गेलो जीव गेलो कूड उपकारना भावनेनी भिणीन तर त्या कुडीन देवाक महिमा दिवंक आसा भावनेनी भयणीनो ह्या कुडीचो दुरुपयोग करन फॅशनाचे नेसान आधुनीक नेसान कूड प्रदर्शन करचें आसलें नेसान हेरांक स्कांदल दिवचें आसलें हेरांक पातका गोडचें आसलें नेसान नेसून त्या कुडीक देवाच्या मंदिराक अपमान करचें न्हय बगार त्या कुडीन देवाक महिमा दिवंक आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखूनच जेजू सांगता कितें नेसचें कितें पांगुरचें आनी खंयची मुस्तायकी घेवची आनी खंयचे आंगडी घेवचें आनी खंयच्या रेडीमेड शॉपाक घेवचें खंयचे नवेंच रेडीमेड शॉप उक्तें जालां खंय बरें बरें डिजायन आसा खंय बरें बरें पॅटर्न आसा खंयचो टायलर बरें शिंवता ह्या सगळ्यांची तुमी कंत करिनाकात जेजू एक सर दिवन सांगता पळया ती राळांतली या इतलांतली काट फुलां काट फुलां कितलीं सोबीत दिसतात आमी गितांत गायता फुलच्या फुलान मधुर हासो तुका भेटयलो न्हय गी तें फूल हर एक दीस सकाळीं फुलोवन आपल्या रसनाराक सुंदर हासो दिता तितलेंच ताचें काम थंय सुजेजू म्हणटा पळया तीर खाट फुलां देव ताका कितले सोबीत रितीन सोबयता ताचे परस कितले व्हरते तुमी देखून कित्याक कितें नेसचें कितें फांगुरचें म्हूण कित्याक तुमी खंत करतात आयका माते वसवांजल 6:28 आनी 29 बोळ गॉस्पल ऑफ सेंट मॅथ्यू चॅप्टर 6:28-29 माते वसवांजल 6:28 आनी 29 बोळ आनी नेसना विशान तुमी कित्याक खंत करची आनी नेसना विशान तुमी कित्याक खंत करची शेतांतली ती काट फुलां कशी वाडतात शेतांतली ती काट फुलां कशी वाडतात तें पळया तिंगळतात गी वा वळी ना ती वळतात गी तरी पूण हांव तुमकां सांगता सलमाव राय लेगून पळया भावन आनी भयणीनो आपल्या सलमाव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एका फुला सारको नेसल्लो ना तांतल्या एका फुला सारको पर्यंत नेसल्लो ना सलमाव राय इज्रायलाचो राय दाविदाचो पोतू ताणें देवा लागीं जानवाय मागली जानवाय सांगता देवान ताका धनदीर वेन दिलें आनी ताचे लागीं आसली मोलादीक नेसान आपुर्बेचें नेसान बरी बरी नेसना तो नेसतालो देवाच्या महिमे खातीर तो एक राय जावन बरें नेसान तो नेसतालो
आपल्याचे कूड प्रदर्शन करच्या खातीर नाही, देवाच्या महिमे खातीर बरे नेसान नेसून राजवडकी तो चलयतालो. बरें नेसना ताच्या लागीं आसली, पूण जेजू हांगासर सांगता ती काट झाडां फुलां पळया, शेतांतलीं तोटांतलीं ती हितलांतलीं काट फुलां पळया. कितल्या पुरब्यान देव त्या फुलांक सोबयता. सलमाव राय लेगून त्या फुलां सारको नेसल्लो ना, तो सयत त्या फुलां सारको सोबीत दिसल्लो ना, तितल्या पुरब्यान ती फुलां देव सोबयता, तांकां नेसयता. तर तुमी कितलेशा माफान व्हरते, देखून कितें नेसचें, कितें पांगुरचें, कशी आपणाची कूड सोबोवचें म्हणल्या विशयांत तुमी लेखावरती चिंता करूंक वचनाकात. आयका भावन आनी भयणीनो, 29:30 माते वसवांजल 6 अवस्वर 29:30. तरी पूण हांव तुमकां सांगतां, सलमाव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवान तांतल्या एक फुला सारको नेसल्लो ना, तांतल्या एका फुला सारको पर्यंत नेसल्लो ना. आज आसा, आज आसात आनी फाल्यां रान्नींत लासतात त्या, फाल्यां रान्नींत घालून लासतात त्या शेतांतलें तण सयत, ते शेतांतलें तण सयत जर देव हे परीने सयता, जर देव इतले अपुरब्यान नेसयता जाल्यार, तर कितल्या वर्त्या थरान, कितल्या वर्त्या थरान तुमकां तो नेसोमसो ना, तुमकां तो नेसोमसो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भावन आनी भयणीन हांगासर पैण करून तुमी बेळमान कुशीन गेल्यार तिके मुखार वेत आसतना आमचीं क्रिस्तांवचीं जोडीं घरां आसात आनी ताच्या मुखार खालिस्त जागो आसा सोबीत गुडो. थंयसर घरां नात, थंयसर आसात तण. ते पांचवें तण पळयत आसतना संतोश भोगता, खुशी जाता मनाक. इतल्या पुरब्यान तांकां सोबयलां कोणें, त्या तणाक सोबयलां कोणें, देवान तांकां सोबयलां. आज थंयसर तीं आसात, तें तण थंयसर आसा, फाल्यां कोणी कातरता आनी उज्यान घालून लासता, पूण आज आसून फाल्यां उज्यान पडून लासच्या त्या तणाकच देव इतल्या अपुरब्यान नेसयता जाल्यार तुमकां मनशांक आपल्या सारक्या आनी सुरप्यान रसल्ल्या मनशांक देव कितल्या अपुरब्यान नेसून सोना म्हणटा जेजू. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, देवाची भुरगीं जावन आसले आमचे थंय आसा जय सोबाय दैवीक, देवाची भुरगीं जावन आसले आमचे थंय आसा जय सोबाय अत्मीक. केन्ना अत्म्यान सोबाय आसा, अत्म्यान देवाचो मोग आसा, अत्म्यान देवाचें भे आसा, तवळ ती सोबाय, तें व्यक्तित्व, ती अपुरबाय मनशाच्या तोंडार व्यक्त जाता. देवाची भुरगीं जावन आसल्या मदे न्हय म्हज्या भावन आनी भयणीनो आसचें फॅशन. तेंस सां पावल तिमोतीक बरयल्ल्या पत्रां सांगता 6 अवस्वर पयलें पत्र, सां पावल तिमोती बरयल्लें पयलें पत्र 2 अवस्वर 9 आनी 10 सेंट पावल फर्स्ट लेटर टू तिमोती चाप्टर 2:9-10. प्रत्येक जावन स्त्रियांक देवाच्या उतारांक सर सांगता, सां पावल सांगता आयका, तशेंच स्त्री आनी मर्यादेक आनी मानसुगेक सहजल्या बरी नेसूंक जाय. स्त्री आनी मानसुगेक आनी मर्यादेक सहजल्या बरी नेसूंक जाय. तांणी केसांचो लेखावर्त अलंकार करचो न्हय, केसांचो लेखावर्त अलंकार करचो न्हय. बंगार श्रृंगार, बंगार श्रृंगार मणकामोतिया, मणकामोतिया गलची वा गलची वा मोलादीक वस्तूर नेसचें न्हय, मोलादीक वस्तूर नेसचें न्हय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, ही सगळ संस्कृती आज आमकां बवार्थ्यांक आयल्या अनबवार्थ्यांत आव न्हू. निजा देवाची वळख नातल्या तांचे थंय असली सगळ संस्कृती आसता. कशी कुडीची सोबाय सोडोवची, कशी कुडीची सोबाय सडीत करन, सड करन हेरांक आकर्षित करचें. असल्या सर संगती विशांत चड गमन उरचें, चड आसक्त दाखोवची अनबवार्थ्यांनी. तांचे तावन म्हज्या भावन आनी भयणीनो आज बवार्थी जावन आसल्या आमी शिकल्या बंगार श्रृंगार माणका मोतिया. सां पावल सांगता तिमोती बरयल्ल्या पत्रांत आमकां सहज इल्लें न्हय, तें तांकां सहज इल्लें. निजा देवाची वळख नातिल्ल्यांक तांकां सहज इल्लें, तांकां देवाची काकुळट आसा, पूण आमकां सत कळीत आसा. आमची सोबाय जाय जय अत्मीक, आमची सोबाय जाय जय दैवीक, न्हय कुडीची माणकां मोतियांची बंगरा शेंगराची. मला देख वस्तूर नेसचे न्हय,
बदलाक आमी कितें करीत मुखार आयका बगार बगार बरे सालीन बरे सालीन आपणाक नेटोंक ती शिकूं आपणाक नेटोंक स्त्रियो शिकूं मुखार आयका कित्याक कित्याक देवभक्तेच्या स्त्रियांक देवभक्तेच्या स्त्रियांक हेंस चड बरें दिसता हेंस चड बरें दिसता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवभक्तेच्या स्त्रियांक कितें बरें दिसता बोऱ्या सालीन तांणी तांकां नेटोवचें तें तांकां बरें दिसता फॅशनां करचीं भांगार शिंगार मणकामोतियां हेरांक आकर्शीत करचें आपणाचें कूड प्रदर्शन करचें हेरांक आपणा तें आकर्शीत करचें हेरांक पदकां कारण जावचें हेरांनी आपणाचेर वायट दिश्ट घालचे भाशेन करचें हें सकड देवभक्तेच्या स्त्रियांक सोबाना बोऱ्या सालीन तांकां ती नेटो म्हणटा सांत पावल तिमोथी बरयल्या पयल्या पत्रांत तेंच सांत पेत्रू सांगता भावन आनी भयणीनो सांत पेत्रूचें पयलें पत्र तिसरो अवस्वर तिसरी आनी पांचवी बोळ परत स्त्रियांक थंयसर जागोवन दिता कित्याक फॅशना करच्यांत एक मेट मुखार स्त्रियोस म्हणटा देवाचें उतार तुमची सोबाई स्त्रियांची सोबाई जायना ये बायली जाय नुजो बायली विणलेल्या केसांची विणलेल्या केसांची भांगरा शिंगार भांगरा शिंगाराची आणि नेसलेल्या आंगवस्त्रांची आणि नेसलेल्या आंगवस्त्राची बगार बगार जाय जैती जाय जैती भितरल्या व्यक्तित्वाची भितरल्या व्यक्तित्वाची दुलभ दुलोभ आणि शांत काळजाचो आणि शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्या स्वभाव म्हणल्या अविनाशी मोतियाची अविनाशी मोतियाची प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमची सोबाई जायना हे बायली भांगरा शिंगाराची या नेसल्या आंगवस्त्रांची बगार ती जाय जय दुलोभ आणि शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्या अविनाशी मोतियाची प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या भावन आणि भयणीनो आज एक सोबी चली आयली म्हणटना सकळ ताका प्रतिका पळयतात आज संवसारांत बरोवन गेल्यांत गांवांत बरोवन गेल्यांत समाजांत बरोवन गेल्यांत हांवें सांगलां तुमकां हाचे आदी आत्मीक सोबाय म्हणल्यार म्हज्या शिकोवणेंत सैतानाची साणां साणां बरोवन गेल्यांत तेंय तें त्या साणांत कशें स्त्रियांची सोबाय सोडोवची म्हूण सांगून खंय खंय वचून शिकोवन येतात ताची दल्लाळ्यां आनी बूत नातल्यो चलयो धांवता ताच्या भितर त्या सणा भितर लेडीज ओनली म्हूण बोर्ड घाला आदी नातिल्लें आतां ह्या ख्यास्तीच्या काळार ह्या फारीकपणाच्या काळार आनवर अवघडा मनशाचेर देवन येवनच्या ह्या काळार सुरू जाल्यात सकळांनी पाड जाय जाय म्हणलें उद्देशान सणां हाका वचून आपणाची कुडीची सोबाय कुडीची सोबाय ती स्वाभावीक सोबाय भोंगोवन ती कोट्यास पिरितान त्या नसत्यान दिवची ती नसती सोबाय आपणावन थंय दोन भायर येतात थापचें लेपचें गासचें पुसचें सकट ते भितर गेल्यार करतात तसल्यांक आतां डिमांड गांवांत आनी बायल्या गांवांत ती डिमांड आतां देवाचें काम घे भोवन रे भयणीन देवाचें काम घे बूद नातल्यो चलयो बुलतात तसल्याक कुडीची सोबाई सोडोवंक देवाचे उतार कितें सांगता आयका गादीचें पुस्तक तिसांनी पयलो अवस्वर तिसावी बोळ बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 31 वर्स 30 बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 31 वर्स 30 म्हणण्यासो ग्रंथ तिसांनी पयलो अवस्वर तिसावी बोळ देवाचे उतार कितें सांगता आयका एक स्त्री सोबीत कर न्हेसून आयली आकर्षक नेसान न्हेसून आयली बरें मेकअप करून आयली ह्या एक चली बरें नवेंस नेसान न्हेसून फॅशनाचे मुस्तायक न्हेसून आयले सगळे लोक ताका पळयता हाताचे ती आकर्शीत जाता कितलो सोबीत आसा ब्युटिफूल मार्वेलस गॉर्जियस अट्रॅक्टीव म्हणटा पूण देवाचे उतार कितें सांगता म्हणया सुग्रंथ तिसांनी पयलो अवस्वर तिसावी बोळ बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 31 वर्स 30 आकर्षण कपटी सोबाई व्यर्थ आयकालें भावन आनी भयणीन आकर्षण आकर्षण कपटी सोबाय व्यर्थ आकर्षण कपटी सोबाय व्यर्थ पूण जी स्त्री सर्वेस्परा भियेता सर्वेस्पराक भियेता तिका वाकणी फावो तिका वाकणी फावो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड
आकर्षण कपटी स्वभावी व्यर्थ पुण जी स्त्री सर्वेस्परा अभियता देवाची भक्ता धरता देवाच्या भिरांत यांची येता देवासपणाचा मागण्याची तिणी जी येता तिका वाकांनी फावो तिका मान फावो तिका महत्व फावो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितली सोबाई आसूं भावन आनी भयणीनो. आज खंयच्याय फिल्म एक्टराचे फोटो पेपरार पळयल्यार आनी खंयच्याय मार्ग देखील बोर्डार पळयल्यार म्हाका कांय तांतू संतोष जायना. कित्याक म्हाका कळीत आसा आकर्षण सोब कपटी सोबाई व्यर्थ जी स्त्री सर्वेस्पराक बी येता जी स्त्री सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे जी येता जी स्त्री देवाचे उपादेश पाळटा आनी हे बऱ्या सालीन आपणाचे जिणी ती नेटयता तिका वाकांनी फावो तिका मान फावो तिका गौरव फावो. कोण पाड करता हांकां कोणाक बुलयता बरोवन गेल्या नेंगी गांवांत रेडीमेड शॉपां ताच्या भायर रूम काडिल्ल्यात बावल्यो त्या बावल्यांक बिगदून रसयतात मुस्तैक्यो त्या बावल्यांक पळयलां गे आ कोण बुलयता हांकां त्या बावल्यांक बिगदून नेसयतात मुस्तैकी म्हळ्यार वाटेन तिशी निशीन येच्या आसतली आनी पळयत आसतना सैतान सांगता तांकां आळे तें काण घे तें शिवय तें नेस तें आपणाय तुवें तशेंच दिसताय. तें नेसाण तें डिजायन तें फॅशन आपणाव न्हू तें मोलाक घेवन तूं शिवय शिकल्यार तुवें तशेंच दिसताय म्हणून सैतान तांकां शिकयता ताच्या मतीन चिन्नां घालता देखून सुद्दां त्या आंगडी मुखार ताणें दवरल्यांत डॉलीज त्या डॉलीजांक नेसला नेसयला नेसान बिगदून नेसयला आकर्शण बुलयता खोटो स्पिरीत. हे सकड फॅशन हे डिझायन नवे नवे पॅटर्न खंय तोन येतात भावन आनी भयणीनो खंय तोन येतात. स्कूल ऑफ फॅशन डिझायनिंग कॉलेज ऑफ फॅशन मेकिंग थंय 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 आसात गांवांतय आसात शहरांतय आसात सक्कर कडेन आसात कशें कशें नवी नवी डिजायनां पॅटर्नां या नवी नवी नेसनां फॅशनां कशें तयार करचें म्हणून थंयसर तांकां शिकयतात त्या स्टुडंटांक शिकयतात. ह्या इस्कॉलांक ह्या कॉलेजींक हांवें नांव दवरलां लुसिफर कॉलेज ऑफ फॅशन डिझायनिंग. लुसिफराच्यो कॉलेजी ह्या संवसारांत ताच्या भुरग्यांनी तांच्या बापायच्या उडासाक बांदिल्ल्यो कॉलेजी आनी इस्कॉलां थंयसर तयार जातात ही मनसुगिनांतली बुरशीं गलीज हळशीक न्हेसता आनी विक्रपाक पडटात गांवांतल्या रेडीमेड शॉपांनी आनी आंगडींनी. ही इतली सल्यांची गजाल. सले कांय उणें नात सले कांय उणें नात तांकांय आसात फॅशनां बूट कट शॉर्ट शर्ट टायट फिट आनी कितें फॉर्मल्स नवी नवी आधुनीक टीव्हीर पळयता ते रुडेज ते पळयले दर्शन आपणाक जायचे. थोड्या तेंपा पयलें आयलें होते कार्गो ताका 25 पॉकेटी आनी 8.5 शिमट्यो ते पयसो येत आसतना होते मरनमीच्या काळार येतात नेगी काळें घालून कसे कर डोल मारन खरडी तशें दिसतालें. आतां इल्ली पिसाय सुटल्या आनी नवे नवे येवंक आसा मान दंपूंक न्ही मान होगडावंक आनी आतां हें एक पिशें सुरू जालां कान तोपसो
पहिले स्त्रियांक मात्र आसले सलयांक मात्र आसले आतां दादल्यांक ही कान तोपतात ताचो अर्थ तांकां कळीत ना ते अमेरिकांत सुरू जालां त्या गांवांत अमेरिकांत ते सुरू जालां ताचो अर्थ जावन आसा कानाक दोंपळो काडचो आनी तें काही रिंग या कले आनी कितें घालचें ताचो अर्थ जावन आसा आपूण होमोसेक्शुअल म्हूण दाखोवन दिवचें म्हळ्यार हांव एक सलिंग काम हे म्हूण दाखोवन दिवचें दादल्या स्त्रिये मदलो स्वाभाविक संबंध म्हाका ना दादल्या दादल्या मदलो अस्वाभाविक संबंध म्हाका आसा म्हूण दाखोवचे खातीर तें संकेत तें हांगा गांवच्या आंगडल्या घरांक वचूं ना आनी फॅशन म्हूण पुरो तोपलो गुलामपण भावन भयणी तें गुलामपण कान तोपसो म्हळ्यार गुलामपण देवाचे उतार आयका सांत पावलान करून घरां बरयल्लें पयलें पत्र इकरावो अवस्वर सौदावी बोळ सेंट पावल्स फर्स्ट लेटर टू कोरिंथियन्स चॅप्टर 11 वर्स 14 सेंट पावल्स फर्स्ट लेटर टू कोरिंथियन्स चॅप्टर 11 वर्स 14 कान तोपसो म्हळ्यार कितें म्हूण सांगून हांगासर हांवें आयका दादले आनी कान तोपल्यार कितें जाता ताका कितें अर्थ म्हूण सांगून तें सर आसा आयका सांत पावलान करून घरां बरयल्लें पयलें पत्र इकरावो अवस्वर सौदावी बोळ दादल्याक लांब केस अवमर्याद पूण स्त्रियेक लांब केस गौरव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दादल्याक लांब केस अवमर्याद स्त्रियेक लांब केस ती मर्याद कान तोपल्यार ताचो अर्थ कितें निर्गमनाचो ग्रंथ 20 आनी पयलो अवस्वर 25 आनी 26 वळो बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 21 वर्स 5 एंड 6 निर्गमनाचो ग्रंथ 21 अवस्वर 25 आनी 26 वळो हांव म्हज्या धनियांचो आनी म्हज्या बायल्या भुरग्यांचो मोग करता म्हाका स्वतंत्र जावन वचूंक मन ना म्हण तो गुलाम स्वस्त सांगीत जाल्यार ताच्या दनियान ताका देवा मुखार हाडूंक जाय ताच्या दनियान ताका देवा मुखार हाडूंक जाय दारा कडे वा दारवंता कडे हाडूंक जाय दारा कडे देवाच्या घरांत दारवंता कडे दारा कडे ताका हाडूंक जाय आनी एके सुयेन ताचे कान तोपूंक जाय आनी एका सुयेन ताचो कान तोपूंक जाय तो ताचो शाश्वत गुलाम जावन उरतलो आनी तो गुलाम त्या दनियाचो शाश्वत गुलाम जावन उरतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ज्या कोणाचो कान तोपला तो गुलाम ज्या स्त्रियेचो कान तोपला तें गुलाम दादल्याक मात म्हणून तुमी चिंती नाकात मनशाच्या कुडीर खंय सकड दोंपळे जाय म्हणून देवाक कळीत आसा ते सकड देवान रस्तानांस रस दवरला खंयच्या रितीन मनशाक रसी जाय म्हण ताका कळीत आसा ताका जाय जाल्ले सक्कड ताच्या कुडीचेर ताणें रसला कूड ऑल्टर करूंक बदलावण करूंक मनशाक अधिकार ना दादल्या जावं स्त्रियेक जावं भावन आनी भयणीनो कान तोपची संस्कृती आयिल्ली ती देवा तावन न्ही ती अनुभवार्थ्या तावन अक्रिस्तां तावन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या भावन आनी भयणीनो आज दादले कान तोपतात त्या फॅशना खातीर लांब केस सोडतात आतां तुमी आयकलें लांब केस स्त्रियेक मर्याद दादल्याक अवमर्याद पूण दादले आज फॅशना खातीर लांब केस सोडतात अशें आपल्याच्या कुडीची सोबाय तांकां प्रदर्शन करूंक जाय कुडीची सोबाय तांकां दाखोवंक जाय हेरा मुखार आकर्शीत करूंक आपणाक आपणा तें आकर्शीत करूंक तांकां जाय स्त्रियांक ही फॅशन दादल्यांक ही फॅशन धार्मिकांक आसा फॅशन एका धार्मीक वडिलान एका याजकान प्रत्येक जावन आपणाच्या कुडीची सोबाय भंगवंक नजो म्हूण देवाचे उतार सांगता लेवी शास्त्र स्वाभावीक सोबाय भंगवन अस्वाभावीक सोबाय ताणें आपणावंक नजो लेवी शास्त्र 21 अवसर 25 आनी 26 वळू देवाचे उतार सांगता एका याजकान एका धार्मिकान
एका धार्मिक वडिलान या आत्मिक वडिलान कसे आसूंक जाय, ताची सोबाई ताणें कशें ती राखून वरूंक जाय म्हणून देवाचे उतार सांगता. ऐका, याजकांनी आपल्या मात्याच्या कुशींचे केस तसचे नाही. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वेज कट, मशरूम कट, स्टेप कट हे सकड याजकांनी करूंक ना, लायकांनी करूंक ना. प्रत्येक जणांना सर देवाचे उतार सांगता, याजकांनी आपणाची स्वाभाविक सोबाय ताणें भोंगोवंक ना. आपल्याच्या आपणाच्या मातेच्या कुशीचे केस ताणें तसचे नाही. मुखार ऐका, कुशीनी असलेले खाड तसचे नाही. प्रेज द लॉर्ड, आपल्याच्या कुडी कुशीनी असलेले खाड ताणें तसचे नाही. ताका कितें म्हणटात इंग्लिशांत? फ्रेंच कट नेगी. आज ते सड्ड फॅशन तांकांच, कोणें करूंक नजो म्हूण थंय सर बरयला, तांकांच आज ती आसत चड. आपल्याच्या कुशीचे केस ताणें तसचे न्हय, आपल्याच्या कुशीचे काड ताणें तसचे न्हय. कित्याक म्हण देवाचे उतर सांगता ऐका, आपल्या कुडीचेर गाय करून घेवचे न्हय, आपल्याच्या कुडीचेर चित्रां घाल घेवची न्हय. कुर्साचें जावं दी, आनी कोणाचें जावं दी, जेजूचें जावं दी, मरियेचें जावं दी, ती चित्रां ताणें कांतवची न्हय. आपल्या देवाक ताणी पवित्र जावंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, आपल्या देवाक ताणी पवित्र आसूंक जाय. आणि ताणी तांचे नाव भस्ट करचे नाही. आणि ताणी देवाचे नाव भस्ट करचे नाही. कित्याक ते सर्वेस्पराक होम बलियो, ते सर्वेस्पराक होम बलियो आणि आपले देवाचे खाण भेटयतात, म्हणजे आपल्या देवाचे खाण भेटयतात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, तुम्ही याजकाच्या दिक्षा वेळार तुम्ही गेल्यार थंयसर धर्माध्यक्षान त्या दियाकोणा लागीं सांगचीं उतरां तुम्ही आयकल्यान सांग पुरो. धर्माध्यक्ष याजकाची दिक्षा घेवनच्या त्या दियाकोणा लागीं सांगता, लोकांनी हाडिल्लीं दानां घे, लोकांनी हाडिल्लीं दानां घे आनी तीं देवाक भेटय. म्हळ्यार लोक दानां हाडता आनी याजकाच्या हातांत दिता आनी याजक तीं देवाक भेटयता. देवाचें खाण अर्पून सो तो जाल्ले वरवीं ताणें ताच्या कुडीची स्वाभाविक सोबाय भोंगोवची न्हय. वेज कट, स्टेप कट, मशरूम कट, फ्रेंच कट म्हूण सांगून आपणाची कुडीची स्वाभाविक सोबाय भोंगोवन पोली बच्चाली पाडाऱ्या बरोबर जिवचें न्हय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. हरेका याजकान ताची स्वाभाविक सोबाय सांबाळूंक आसा, तें भरम ताणें सांबाळूंक आसा. कित्याक लोकांची दानां घेवन देवाक भेटोवंक सो तो मध्यवर्ती जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आज तांकांय आसा फॅशन, कोणाय तावनी बाकी ना. हर एक मनशाक हे फॅशन म्हणली पिड्या लागल्या. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, आतां ऐका, फॅशन केल्ल्यांक कितें जाता म्हूण ऐका. फॅशन केल्ल्यांची परिस्थिती, निमाणी परिस्थिती कितें जाता म्हूण ऐका. इसाया प्रवादाचो ग्रंथ तिसरो अवस्वर 16:24 बोळ, बुक ऑफ इसाया चॅप्टर 3:16-24. इसाया प्रवादाचो ग्रंथ तिसरो अवस्वर 16:24 बोळ. सर्वेस्पर म्हणटा सियोनाचो दुवो गर्वी, सियोनाचो दुवो गर्वी. त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून, आपल्यो तकल्यो उबारून आणि आपले दोळे मारून, आणि आपले दोळे मारून लहान लहान पावलां काढून, लहान लहान पावलां काढून आणि पाय जणांचो चमचम आवाज करून, आणि पाय जणांचो चमचम आवाज करून चलतात. पळया, प्रत्येक जणांक देव सांगता, स्त्रियो, हांवें उडलूच सांगले फॅशना विशांत देव चड आनी चड स्त्रियांक जागोवण दिता, सत्राय दिता. देवान दिल्ली ती स्वाभाविक सोबाय भोंगोवन नसती सोबाय आपणावन हेरांक पातकां करचें, हेरांक स्कांदल दिवचें. सर आनी चड स्त्री आनी म्हूण सांगता देवाचें उतार. परत ऐका, 16 बोळू, सियोनाच्यो दुवो गर्वी. सर्वेस्पर म्हणटा सियोनाच्यो दुवो गर्वी. त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून, त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून आपले दोळे मारून, आपले दोळे मारून लहान लहान पावलां काढून, लहान लहान पावलां काढून आणि पाय जणांचो चमचम आवाज करून, आणि पाय जणांचो चमचम आवाज करून चलतात, चलतात. देखून देखून सर्वेस्पोर, सर्वेस्पोर सियोनाच्या दुवांचे माते, सियोनाच्या दुवांचे माते खोर्जीन भरतलो, खोर्जीन भरतलो. प्रेज द लॉर्ड,
हालेलुया हालेलुया जो जी कोण स्त्री फॅशन करता फॅशनचा गुलामपणा कोण लपदल्या तांचे माते सर्वेश्वर देव खुर्जीन भरतलो आपणाची कूड कोण हेरांक पातकाक बोडूंक कारण जाता हेरांक कोटी चिन्नां उपजवंक कोण कारण जाता तसल्या स्त्रियांचे तसल्या सलयांचे माते कोर्जीन भरतलो आनी सर्वेस पर तांच्यो तकल्यो तांच्यो तकल्यो बडक्यो करतलो बडक्यो करतलो मुखार आयका त्या दिसा त्या दिसा सर्वेस पर तांची पांय जाणा सर्वेस पर तांची पांय जाणा बिंदी बिंदी चंद्रकोरी चंद्रकोरी हलक्यो हलक्यो कांकणा कांकणा वेव वेल मुकुट मुकुट नुपुर नुपुर कमरबंद कमरबंद सुगंध द्रव्यांचो शिसल्यो सुगंध द्रव्यांचो शिसल्यो ताईत ताईत बोटांचो मुदियो बोटांचो मुदियो नथी नथी दबाजीक मुस्तायकी दबाजीक मुस्तायकी पासोडी पासोडी शेले शेले पोतियो पोतियो आरशे आरशे सणी वस्त्रा सणी वस्त्रा रुमाल आणि शाल आणि शाल काढून उडयतलो काढून उडयतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कोण आपणाची कूड फॅशना खातीर उपयोग करता तसल्या मनशाची निमानी गत देव सांगता सक्कड ताचे फॅशन सक्कड देव काढून उडयतलो एक दीस ताचे मोलादीक नेसान ताचे भांगार शिंगार ताची मानका मोती आनी कितें आकर्षण वस्तू सक्कड देव काढून उडयतलो ताचे बदला कितें मेळटलें आयका तेदना तेदना सुगंधा बदला सुगंधा बदलाक दुर्गंध दुर्गंध कमरबंदा बदला कमरबंदा बदलाक दोरी दोरी सोबायलेल्या केसां बदला सोबायलेल्या केसां बदला बुडकी तकली बुडकी तकली मोलादीक मुस्तायके बदला मोलादीक मुस्तायके बदला गोणये वस्तूर गोणये वस्तूर सोबाये बदला सोबाये बदलाक लज लज हे सगळें तांकां मेळटलें हे सगळें तांकां मेळटलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हज्या भावन आनी भयणीनो थोड्या वर्सां आदीं बॉम्बेंत जाल्ली गजाल एकली चली धर्म भयण जावचे खातीर एका कोव्यांत भरती जाली आनी तिका आसले लांब केस आनी त्या केसांचेर विशेष अभिमान तिका थंयसर त्या धर्म भयणीच्या त्या कोव्यांतांत त्या वडिलीन सांगलें हांगासर भरती जाता आसतना तुवें तें केस मोटवे करूंक आसा तिने सत्राय दिली जागोवण दिली तिका कळीत केलें ह्या कोव्यांताचे नियम घे म्हूण सांगलें पूण ती धर्म भयण आयकूंक ना ती चली आयकूंक ना सगळ्या तिच्या शिकपा वेळार ती आयकूंक ना उपरांत ती धर्म भयण जाली ताच्या उपरांत तिणें बदलूंक ना आनी एक दीस ती कॅन्सर पेशंट जाली आनी ती कॅन्सर पेशंट जाल्ल्या वेळार हांव मुंबय पावलो आनी थंयसर तिका हांवें पळयलें आनी तिच्या विशयान सगळी गजाल हांवें आयकल्ली सगळे केस तिचे बोडके करून केवल एक मात्याक एक वेल दंपून ती मिसा घेताली फोटी न्ही भाव आनी भयणीन देवाचे मुतार देवाचे मुतार खरें जें कितें सांगलां तें जातास आपणाची सोबाई सोडोवचे खातीर हेरांक आपणाच्या सोबायेक थंय आकर्शीत करचे खातीर ब्युटी पार्लर म्हूण सांगून मला बेगीन नेसान म्हूण सांगून फॅशन डिझायन पॅटर्न म्हूण सांगून आधुनीक डिझायनाचें वस्त्रां म्हूण सांगून कोण आपणाची कूड हेरांक प्रदर्शन करता हेरांक कोण आपणाच्या कुडी थंय आकर्शीत करता हेरां प्रास हांवें सोबीत दिसा जाय म्हूण कोण प्रयत्न करता ह्या सगळ्यांची परिस्थिती अशीच जातली परत आयका चोवीसावी बोल इसा ह्या प्रवादाचो ग्रंथ तिसरो अवस्वर चोवीसावी बोल तेदना सुगंधा बदलाक दुर्गंध सुगंधा बदलाक दुर्गंध त्या आस्पत्रेन न्हिदोन त्या आस्पत्रेच्या खटल्यार न्हिदोन ती इंजेक्शनां ती टॉनिकां ते ड्रिप्स ती वखदां त्यो गुळयो खावन सुगंधा बदलाक दुर्गंध त्या जाग्यार त्या जाग्यार परफ्यूम ना त्या जाग्यार त्या आस्पत्रेची गाण मुखार आयका कमरबंदा बदलाक दोरी आ मला देखीन आसान सक्कड काडी जाय पडतलें ऑपरेशन थिएटराचेर न्हिद आसतना थंयसर त्या थिएटर टॅक्निशियना मुखार त्या नर्सा मुखार दाखतेर सांगतलो पुरा काडा मुस्तायकी सक्कड मुस्तायकी मेकळ्या मुखार आयका सोबायलेल्या केसां बदला बडकी तकली बडकी तकली पळय एक पुटी दोन पुटी किमोथेरपी दिल्यार जालें कितली सोबाय आसूं दी कितलें आकर्शण आसूं दी दोन किमो दिता आसतना
सक्कड जडता सोबायलेली तकली ते आकर्षण सक्कड जोडून येता. मुखार आयका, मोलादीक मुस्तायके बदलाक, मोलादीक मुस्तायके बदलाक गोणये वस्तूर, गोणये वस्तूर त्यास पोत्रीची पाचवी नेसना ते तांचे तांणी नेसोवचे नेसना. आसपत्रींत ऑपरेशना वेळार या तांचे ट्रिटमेंट दिता आसतना ती स्थिती कोण फॅशन करता तांकां. देखून म्हज्या भावन आनी भयणीनो, प्रत्येक जाण देव तरणाट्यांक जागयता. कश्टांचे दीस तुज्या जिणेंत येवचे आदी तुवें आस्पत्रेच्या खाटल्यार न्हिदोन दुखां गळोवचे आदी तुज्या पिडेंत तुवें वळवळचे आदी आतां तुज्या तरणाटपणार आतां तूं भलायकेंत आसतना आतां तुज्या कुडीन सकत आसतना आतांच सर्वेस्परा तुज्या देवासो रसनासो उगडास कर आनी ताचें धर्मशास्त्र पाळ. तुज्या कुडीचें तुज्या व्यक्तित्वाचें महत्व या तें पवित्रपण तूं सांबाळ. उपदेशक ग्रंथ 12 अवसर पहिली ओळ, उपदेशकाचें पुस्तक 12 अवसर पहिली ओळ देवाचें उतर आयका. तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी, तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रसनारसो उगडास कर, तुज्या रसनारसो उगडास कर. कष्टांचे दीस येवचे आदी, कष्टांचे दीस येवचे आदी आनी म्हाका तांतू कसलेंच सुख मेळूंक ना, म्हज्या तरणाटपणाच्या जिणेंत म्हाका कांयच सुख मेळूं ना अशी सांगची वर्सां लागी, अशें तुवें सांगची वर्सां लागी पावचे आदी. सुर्यो, प्रेज द लॉर्ड, सुर्यो उजवाड, चंद्रांनी नखेत्रां काळकी जावचे आदी, तुज्या जिणेंत सुर्याचो उजवाड काळोख जावचे आदी, चंद्राचो उजवाड काळोख जावचे आदी. आतांच तुज्या तरणाटपणाच्या काळार तुज्या जिवान बोळ आसतना कुडीन त्राण आसतना सकत आसतना आतांच देवाचे नियम शास्त्र पाळ आनी ताका विधेय राव म्हणटा तरणाट्यांक देवाचे उतार. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. परत उपदेशक व्यंग्य रितीन सांगता, तरणाट्या तुज्या खुशे प्रमाणे तूं जिये, तुका कितें खुशी आसा तें सक्कड नेस, तुका कितें खुशी आसा तें सक्कड आपणाय या तें फॅशन कर कितेंय कर म्हणून व्यंग्य रितीन सांगता. पूण मुखार कितें सांगता आयका, उपदेशकचो ग्रंथ 11 अवस्वर 9 ओळ, उपदेशकचो ग्रंथ 11 अवस्वर 9 ओळ. तरणाट्या तुज्या तरणाटपणाच्या जिणेंत तुज्या खुशे प्रमाणे जिये, तुका कितें खुशी आसा तें नेस, खंय जाय तुका तें वस, पूण उपरांत कितें तुका आसा म्हूण सांगता देवाचें उतर आयका. तरणाट्या, तरणाट्या तुज्या तरणाटपणार, तुज्या तरणाटपणार संतोशान जिये, संतोशान जिये. कितें नेस, कितलें फॅशन कर, कितलें डिझायन पॅटर्न कर. तुजे तरणे प्रायर, तुजे तरणे प्रायर तुजे काळीज उल्लासू, तुजे काळीज तुजे खुशे प्रमाणे उल्लासू, तुज्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे. कितें तुका अत्रेकता ते नेसया, हे नेसया, हे हाडया, हे नेसन ड्रेस करया आनी कितें फॅशन करया अशें सकड तुज्या खुशे प्रमाणे आनी तुज्या दोळ्यांचे आशे प्रमाणे चल, आनी तुज्या दोळ्यांच्या आशे प्रमाणे चल. पूण पूण ह्या सगळ्या विशयांनी, ह्या सगळ्या विशयांनी देव तुका, देव तुका नितीस नितीक उबो करतलो म्हण, एक दीस नितीक उबो करतलो म्हणून उगडास दवर, उगडास दवर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, तरणाट्यांक चल्यांक तशें चलयेंक ही सत्राय देव दिता. आपणाक सोबाय आसा, आपणाक आकर्षण आसा म्हण तूं वडपण पाव नाका. देवान म्हाका सोबीत करून रचला, हेरांत हांव सोबीत, हेरां प्रास हांव आकर्शीत, हेरांक म्हजे थंय आकर्शीत करचे दिसली शाती म्हाका आसा अशें म्हूण तूं वडपण पाव नाका, गर्वाक फोडा नाका. देवाचे उतार सांगता ग्रेस्त मनशाक देवाच्या राजान भितर सरोवंक कश्ट आसात. जेजून सांगली मुत्रां ग्रेस्त म्हूण सांगले भावन आनी भयणीनो, केवळ दुडवान मात्र ग्रेस्त न्हय, जी कोण दुडवान ग्रेस्त आसात, जी कोण शिकपांत ग्रेस्त आसात, जी कोण जाणवायंत ग्रेस्त आसात, जी कोण सोबायेंत ग्रेस्त आसात, सर संगतीनी हर एका संगतीनी कोण ग्रेस्त जावन आसात, जी कोण सोबायेंत ग्रेस्त जावन आसात तांकांय देवाच्या राजा भितर सो कश्ट आसात. असाध्य म्हूण सांगू ना, कश्ट आसात म्हूण हांचे सांग. लुकासो वांजेल 18 अवसर 25 ओळ, गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 18 वर्स 25, जी कोण ग्रेस्त आसात तांकां देवाच्या राजां भितर सरोवंक कश्ट आसात, जी कोण सोबायेन ग्रेस्त आसात तांकांय देवाच्या राजां भितर सरोवंक कश्ट आसात. आयका 18 अवसर लुका सुवांजेल 25 ओळ, एक करें तरी सुवेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत, एक करें तरी सुवेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत, पूण
पूर्ण एक ग्रेस्त मनीस देवाच्या राज्यात जाऊन तो दुडवांत जाऊन तो जाणवायंत जाऊन तो शिकपांत जाऊन तो सोबायंत जर तर तो ग्रेस्त असा ताका हे देवाच्या राज्यात भितर सरोंक तितले ससारायेन प्रवेश जावचो ना तितला ससारायेन साध्य जावचे ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून भावन आनी बेडिनो ग्रेस्त सोबाय आसा सोबायंत हांव ग्रेस्त हांव आकर्शक म्हूण चिंतोन तूं वडपण पावनाका देवाचे उतार सांगता आमकां हेका हेरांक आकर्शीत करची शाती म्हाका आसा हेरांक म्हजे थंय ओडची म्हाका तसलें व्यक्ती तूं म्हजे थंय आसा म्हणून कोणें ओडपण पावचें नाका सागवण दिल्या जेजून जर तर तूं सोबायन ग्रेस्त आसाय आकर्शणान ग्रेस्त आसाय देवाच्या राजान भितर सरोवन तुका कश्ट आसा तर तुवें प्रयत्न करी जाय पडतलें कित्याक तुका देवाच्या राजान भितर सरोवंक तुजी सोबायेची ग्रेस्तकायेक अडखळ संताभक्तांची चित्र आमी पळयल्यार तांच्यो तस्विरी पळयल्यार भोव तोड्या संताभक्तांच्यो तस्विरी आमकां पळोवंक मेळटात तांच्या तोंडार दिसता सोबाय कुडीची न्हय तांच्या तोंडार दिसता परजळ भावन आनी भयणीनो तांच्या दोळ्यांनी आसा परजळ जो मनीस जो दादलो या जी स्त्री देवाक भियोन चलता देवाच्या कुशे प्रमाणे जियेता देवाची आज्ञा पाळटा देवाचे उपादेश आपल्या काळजांत नियळता आनी ते जियेता तसल्याचे तोंड तसल्याचे दोळे देव परजळ अशें करता आयका देवाचे उतार सिराकाचो ग्रंथ 30:17 बूक ऑफ सिराक चॅप्टर 34:17 देव मनशाचे मुखा मळू आपल्या भुरग्यांचे कोण आपल्या लागीं भक्तीपणान जियेता आपला काल जावन कोण जियेता तसल्याचे दोळे परजळ अशें करता तसल्याचे मुखामळ परजळ अशें करता तसल्याचे व्यक्तित्व परजळ अशें करता देखून सांता भक्तांचो आसलो तो तोंडार परजळ ते सोबाय ती अत्मीक सोबाय आयका सिराकाचो ग्रंथ 30:17 तो आत्मो उत्साहान भरता सर्वेस्पोर मनशाचो आत्मो उत्साहान भरता दोळे परजळ अशें करता आणि मनशाचे दोळे तो परजळ अशें करता ती जावन आसा भावन आनी भयणीनो देवाच्या भुरग्यां थंय आसा जय जाल्ली सोबाय आत्मीक सोबाय दैवीक सोबाय तीच व्यक्ती व्यक्त जावची मनशाच्या तोंडार मनशाच्या दोळ्यांनी आत्मीक सोबाय म्हळ्यार नांवाक हांवें दिल्या शिकोणे हांवें तुमकां सांगलां मनीस जावन आसा देवाचें सारकें देवाची स्वरुपाय देवान मनशाक आपणाच्या सारक्या आसा स्वरुपाय जावन रचला देखून मनशा थंय आसा जय सोबाय दैवीक न्हय कुडीची न्हय थंय आसा जय सोबाय आत्मीक न्हय अस्वाभावीक या मनशान केल्ली तसली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आज स्वाभावीक सोबाय सांबाळूंक कोणाक नाका हर एका मनशाक जाय नसली सोबाय आपणाची सोबाय भोंगोवची आशा आपणाची सोबाय बदलूंची आशा आपणाची कूड बदलूंची आशा आज आयकता हांव चलयो आपणाची कूड आकर्षित करचे खातीर पोटा खावचे उणें करतात आनी आपले आजकालचे चले आपूण आकर्षित दिसच्या खातीर जिम मागयतात जिमनॅझियम थंय गांभीर्ण एक्सरसायज करतात ताचे बदला काही शेतात काम करून काय इल्ली वेळ उत्पत्त करूंक तांकां नाका थंयसर कितली वावंट काडतात हेरांक आकर्शित जावन आमी दिसा जाय ताका आसा आज ब्युटी शो मिस इंडिया मिस मँगलोर मिस वर्ल्ड अस्वाभाविक सोबाय संसाराक दाखोवंक आनी नांव जोडूंक प्रदर्शना करूंक बूद ना मिस वर्ल्ड म्हणल्या नांवा काल करतात तो स्पर्धो थोड्या तेंपा आदी हांवें त्यो स्पर्धो टिवीचेर पळयल्लो तांकां खंयच्या खंयच्या गांवांक आपोवन व्हरतात त्या चल्यांक आनी सगळी कूड विणगे करतात हांकां तिरासाण ना आनी हांचे फोटो काडतात ही चिंतात आपणाची सोबाय सकाळांनी पळयली म्हणून सोबाय पळोवची न्हय संवसारा मुखार तांणी मान उगडलो तांचो तांची लज तांणी उगडली लज तांकां आनी दादले चले तांची बॉडी म्हूण सांगून तांची एक्सरसायज कर जिमनॅझियमाक वचून आनी कितें मसल्सांनी कुडीचे मांसखंड वाडोवचें तसलें खाण आनी खावन
केवल एक लांछन असणार वेदीचे रावणू रंगमंचार रावणू त्यांची कूड प्रदर्शन करतात आणि त्यांना आपलं सकट ताळी पेटतात ते चिंतात कितें वरते साधन हांवें केलें म्हणून साधन न्ही तांणी केलें तेंस तांची लज तांचो मान संवसारा मुखार उगडलो पळया म्हज्या भावन आनी भयणीनो मनशांची मनां आनी काळजां ह्या खोट्या स्पिरितान कशीं धांपून घाल्यांत सोबाई कपटी आकर्षण व्यर्थ पूण जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता जी स्त्री सर्वेस्पराक भियेता जो दादलो सर्वेस्पराक भियेता ताच्या उतरा प्रमाणे ताच्या खुशे प्रमाणे ताच्या नियमा प्रमाणे कोणची येता ताका मान फावो ताका वाखणणी फावो ताका गौरव फावो म्हणटा पळयत पुस्तक आज इगर्जो जाल्यात आपणाची सोबाय दाखोवंक एक जागो इगर्ज आयताराचे तुम्ही पळयल्यार मिसा घेत असताना आमच्यो सुभयणी तशेंच आमचे भाऊ कशें येतात मन सुगी नातले नेसान नेसून बुरशे नेसान नेसोनू हेरांक कांदल दिवचे तसले नेसान नेसोनू प्रत्येक जण चलयो येतात मिसाक मिसांक आराधनांक आनी गरजेन जावच्या धार्मीक कार्यांक सकड येतात पूण मन सुगी नासतना हेरांक पातकाक वडचे तसले नेसान नेसोन हे काळ आसलो भावन आनी भयणीनो आदलो काळ मिसाक वचूंक एक विंगड मुस्तायकी आसली वैमो ती मुस्तायकी दुसऱ्या खंयच्यायकी वापरनातले मालगडे ती मिसाक वेची मुस्तायकी विंगडच आसताली ती संस्कृती खंय तोंड आयिल्ली ते खंय तोंड आयिल्ली ती सवय देवाच्या उतरांत ते बरोवन आसा किर्तनाचो ग्रंथ 29 अवस्वर पहिली आणि दुसरी ओळ साम 29:1-2 साम 29:1-2 देवाच्या पुतानो सर्वेस्पराक मान दिया देवाच्या भुरग्यानो सर्वेस्पराक मान दिया सर्वेस्पराचे महिमेक सर्वेस्पराचे महिमेक आणि पदवेक आणि पदवेक फावो तो मान दिया फावो तो मान दिया कसो सर्वेस्पर सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया सर्वेस्पराच्या नावाची महिमा दिया पवित्र मुस्तायकीने सोन पवित्र मुस्तायकीने सोन सर्वेस्पराचे आराधन करा सर्वेस्पराचे आराधन करा देवाचे उतार सांगता पवित्र मुस्तायकीने सोन सर्वेस्पराचे आराधन करा पूण आज आयतारचे कितें आम्ही पळयता आयतारच्या पवित्र मिसाच्या बलिदान वेळार कितें पळयता भावन आनी भयणीनो बुरशे नेसान नेसून आराधना घेतात तांचो उद्देश कितें देवाच्या मोगान ती येनात तांच्याच विशयान बरयल्लें तें उतार इजाया प्रवादान 29 अवस्वर 13 वळ इजाया प्रवादस ग्रंथ 29 अवस्वर 13 वळ बुक ऑफ इजाया चॅप्टर 29:13 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया इजाया प्रवादस ग्रंथ 29 अवस्वर 13 वळ सर्वेस्परान म्हणले ही परजा उतरांनी मात्र म्हाका लागीं सरता उतरांनी मात्र लागीं सरतात मिसा घेतात वंटांनी मात्र म्हाका मान दितात वंटांनी मात्र गायना किर्तना पूण तांची काळजां म्हजे थावन पयस आसात पूण तांची काळजां म्हजे थावन पयस आसात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या भावनांनी भयणीनो उतरांनी मात्र म्हाका मान दितात वंटांनी मात्र म्हाका स्तुती करतात किर्तनां गायतात गायनां करतात पूण तांची काळजां म्हजे तांत जायतें पयस आसा म्हणटा सर्वेस्पर देव हेरांक पातक्या वडचे खातीर नालिसायेचे बुरशे मनसुगी नातिल्ले नेसान नेसून आज स्त्रियो चलयो इगर्जेक मिसा घेतात आराधना घेतात नोवेना घेतात धर्मीक कार्यां घेतात तशेंच चले कांय उणेरांत जाता तितल्यांच्या फॅशनाची मुस्ताय की हेरांक दाखोवचे खातीर तांची कुडीची सोबाय दाखोवचे खातीर हेरांक आकर्षित करचे खातीर चलयांक आपणा ते आकर्षित करचे खातीर ते मिसा घेतात ती जाल्या एक स्टेज तो एक जाला एक अवकास आयतार असो आपणाची सोबाय हेरांक दाखोवंक तो एक अवकास देवाचें घर म्हणल्या शिकवणेंत हांवें तुमकां सांगलें हांगासर मातें दांपिनासतना मागता ती स्त्री ह्या चली देवाच्या कायद्याक विरोध घेता कित्याक हरियेका स्त्रियेचे मस्तक जावन आसा दादलो आणि दादल्याचे मस्तक जावन आसा क्रिस्त आयका सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयलें पत्र 11 अवस्वर 3 वळ सेंट पावल्स फर्स्ट लेटर टू कोरिंथियन्स चॅप्टर 11:3
पूण हे एक तुम्ही जाणा जायचंय. हर एक मनशाचे मस्तक ख्रिस्त, स्त्रियेचे मस्तक दादलो, ख्रिस्तचे मस्तक देव. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हर एक स्त्रियेचे मस्तक दादलो, दादल्याचे मस्तक ख्रिस्त आणि ख्रिस्ताचे मस्तक देव. प्रेज द लॉर्ड. देखून स्त्रियांनी कितें करूंक जाय ऐका पांचवे आणि सवी बोल. सभेर माते दांपूंक मागता वा प्रवाद करता तो दादलो. पांचवी आणि सवी बोल. पूण माते दांपिनासतना मागता वा प्रवाद करता ती स्त्री आपल्या मस्तकाक अवमर्याद हाडता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. माते दांपिनासतना मिसांत हजार जाता, मागण्याक हजार जाता, रेत्रीन हजार जाता, या मागणे करता. खंयच्याय धार्मीक कार्यांनी वांटिल्ली जाता, माते दांपिनासतना ती आपल्या मस्तकाक म्हणजे दादल्याकच अपमान करता. कित्याक माते दांपीच एका स्त्रियेन मागण्या वेळार, मिसा वेळार, आराधना वेळार, रेत्रे वेळार म्हणून थंयसर देवाच्या उतार आनीक स्पश्ट रितीन आमकां सांगता. सांग पावलो आठवी धावन दावी वळ. सांग पावलान करून घरा बरयलें पयलें पत्र इकरा अवसर आठवी धावन दावी वळ. कारण दादल्याक स्त्रिये थावन रचलो न्हय, बगार स्त्रियेक दादल्या थावन रचली. दादल्याक स्त्रिये पसत रचलो न्हय, बगार स्त्रियेक दादल्या पसत रचली. आयकलें भावन आनी भयणीनो, दादल्या स्त्रिये थावन रचलो न्हय, स्त्रियेक दादल्या पसत रचली. आणि स्त्रिये थावन दादल्याक रचलो न्हय, दादल्या थावन स्त्रियेक रचली जावन आसा. मुखार आयका. ह्या पसत देवदूतां हुजीर, देवदूतां हुजीर आपल्या दादल्याच्या अधिकारा खाल, दादल्याक आपूण काल जाता, आपूण दादल्या थावन उब जाल्या, दादल्या थावन म्हाका रचला म्हणून मानून घेवन दादल्याक मान दिवचे खातीर हर एका स्त्रियेन मागण्या वेळार आपले माते दंपूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आयका दावी बोल परत. ह्या पसत देवदूतां हुजीर आपल्या दादल्याच्या अधिकारा खाल आपूण आसा म्हूण दाखोवंक एक स्त्री आपले मातेदामची गरज. एका स्त्रीन आपली मातेदामची गरज. देवाचें घर म्हणल्यार शिकोवणेंत हांवें ही शिकोवण हांगासर दिल्ली. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, म्हजें घाम शिकोवण दिवचें, ताचे उपरांत सडीत म्हाका कांय करूंक जायना. बैलाची गाडी पळयल्या गी, बैलाची गाडी पळयल्या गी, पळयल्या ती बैलाची गाडी बायसरायची जाल्यार ते बैल मुखार वसत जाल्यार तो बसुल्लो बैल धावन असो कितें करता. हय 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 करता न्ही गे तोंडांत सांगता. मागीर बैल मुखार वचना जाल्यार हय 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 केल्या उपरांत ती परत बैल मुखार वचना जाल्यार कितें करता. दंडम दशगुणम ताका सकता. दांड्याक दारी तिचे गुण आसात खंय दांड्याक. दंडम दशगुणम म्हजें काम सांगचें मात्र तुमकां समजलें म्हणून हांव पात्येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर म्हज्या भावन आनी भयणीनो, आमी जाणा जाल्या हांव मनशाची कूड जावन आसा देवान रचिल्ली, आनी त्या कुडींत देव जियेता, देवाचो आत्म जियेता, आनी ताची कूड मनशान देवाच्या महिमे खातीर वापरूंक आसा. ताची स्वाभावीक सोबाय भोंगोवन, नसती सोबाय आपणावन, हेरांक पातकाक ओडूंक ती मनशान वापरूंक ना. त्या कुडीक फोव तो मान ताणें दिवंक आसा, आनी त्या कुडी मरिफा देवाक ताणें महिमा दिवंक आसा. हर एका फॅशनांत हांव भवार्थी म्हणल्यार आमी पयस रावंक आसा. भांगार श्रृंगार माणकां मोतियां मोलादीक नासना आमकां सहजली न्हय, कोणातान आमी शिकले हांव त्या अनुभवार त्या मात ती सहजली. आमची सोबाय जाय जय आत्मीक दैवीक. आनी प्रत्येक जाण स्त्रियांक देवाच्या उतार सांगता, शांत आनी दुलोप काळजाचो स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयाची मोतया तसली जाय जय तांची सोबाय. दादल्यांनी तांच्या कुडीचें महत्व, तशेंच स्त्रियांनी तांच्या कुडीचें महत्व जाणा जावंक आसा आनी सांबाळूंक आसा. याजकांनी धर्मिकांनी तांणी जाणा जावंक आसा कसली जबाबदारी आमकां आसा, कसलें काम आमकां आसा. देवाचें खाण भेटोवचे व्यक्ती आमी, मनशां आनी देवा मदीं आमी एक मध्यस्थ, आनी आमी आपणाची सोबाय आपणाचें स्वरूप
ते भोंगोंक नुजो ते अपवित्र करोंक नुजो म्हणून हर एक धार्मिक आणि याजकान तानी हे जाणा जाऊंक आसा. तरणाट्या सल्यान आणि सलयेन तानी हे जाणा जाऊंक आसा. आपणें कितेंय केलें जाता, आमी कशेंय नसल्यार जाता, आमी कशेंय मुस्तैकी केल्यार जाता अशें चिंतचें न्ही. मगार देवाक तें मान वता गी, म्हजें नेसान म्हजें मुस्तैकी ती देवाक मान वता गी, ती देवाक मेस वता गी म्हणलें तांणी हें जाणा जावंक आसा. आनी देवाचो उतार कितें सांगता, कशें मनशां नेसंक जाय. प्रत्येक जावन मिसा घेत आसतना, आराधना घेत आसतना, देवभक्तीच्या कार्या घेत आसतना कशें नेसूंक जाय म्हण देवाचें उतर सांगता. तें हरियेका तरणाट्या सल्यान आनी सल्यान जाणा जावंक आसा. आनी तशेंच आमी जाणा जाल्यो भावन आनी भयणीनो, फॅशन केल्ल्या व्यक्तीची निमाणी गत कितें जाता तें आमी जाणा जाल्यो. तर म्हज्या भावन आनी भयणीनो, भावार्थी म्हणल्यार आमी हरियेका ह्या फॅशनांत आव न्हू, म्हणजे ह्या कुडीची सोबाई सोडोवच्या ह्या प्रयत्नांत आमी पयस रावया. चड आनी चड देवाच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे देवाचे उतार कितें सांगता, देवाचे शिकवण कितें सांगता, देवाचे आज्ञा कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी आप्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक प्रयत्न करया. देवा ती बरी सलावळ आमी आसा करया. देवाचो मोग आमी आपणाव्या, ताची कृपा ताचें समाधान ताणें दिवची ती आत्मीक धादोसकाय ती आमी आपणाव्या. आनी आमच्या काळजांत आसून ती मोग देवाचो, देवाची कृपा आनी तो देवाची थवळ, तो देवाचो मोग आनी ती देवाची कृपा आमच्या तोंडार आनी आमच्या दोळ्यांनी परजळतली, आमच्या कुडी मुखांत आमच्या व्यक्तित्व मुखांत ती परजळतली आनी हेरांक जातली आमी एक मेलफांगत आनी एक आदर्श. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सिरात देखतावामी संसाराचो नास, ह्या नासा फाटल्यान आसा एक सैतानाचो पास. संवसाराचो पिबाड करून देवसाराचो वेस, मनीस मात्र नेणा आपल्या नासाचो तो दीस. दीस रात देखतावामी संवसाराचो नास, ह्या नासा फाटल्यान आसा एक सैतानाचो पास. संवसाराचो पिबाड करून देवसाराचो वेस, मनीस मात्र नेणा आपल्या नासाचो तो दीस.